सगळे प्रेस भावांक येवकार आयज प्रेस घेवपाचो कारण म्हटल्यार 2 दीस पयलू एक ट्वीट आवट जाली ती म्हणजे युनियन रेल्वे मिनिस्ट्री थ्रू आनी कोल्ड ट्रान्सपोर्टेशन जे एक खूब व्हडलो मुद्दो गोंयांत आसा तेजे बद्दल म्हटल्यार डबल ट्रॅकिंग इन कोल्ड ट्रान्सपोर्टेशन स्टील ट्रान्सपोर्टेशन जावं आयर्न ओर ट्रान्सपोर्टेशन हेजे जे ट्वीट करून सांगले की रेल्वे ट्रॅक जो 312 किलोमिटर एरिया जी आसा ती ऑलमोस्ट कंप्लीट जाल्ली आसा आनी बाकीचो 63 किलोमिटर्स म्हटल्यार रिमेनींग थोडो पोर्शन म्हटल्यार 52 किलोमिटर सुमार उरला. बट हे जे इश्यू जो आसलो म्हटल्यार गोंयभरांत कितलेशे प्रोटेस्ट आनी कितलोसो विरोध जो आसलो ह्या प्रोजेक्टातून केल्लो आसलो. आमी पळयताले डबल ट्रॅकिंगाचेर जावं चांदोर एरियेन जावं वेलसांव एरियेन जावं मुरमुगांव हितून प्रत्येक कडेन जर डबल ट्रॅकिंग आसा तेजो विरोध केलो. तशेंच आमच्या भागान नेवरा पासून आमी एक स्टेशन हाडपाक सोदताले तेजोय आमी विरोध केल्लो. पण कालचो जो ट्वीट आसा तितून अशें दिसून येयलें 2 दीस पयलींचो ट्विटान अशें दिसून येयलें की हो जो सरकार आसा जे सरकार प्रत्येक वेळा म्हणटालो की आमकां कोल म्हणल्यार आमी कोलाक सपोर्ट करिना आमी डॉमेस्टीक ट्रान्सपोर्टेशन जावं डॉमेस्टीक लोकांक हाडपाक व्हरपाक जावं ट्युरिजम बूस्ट करपाक लागून हे डबल ट्रॅकिंग हाडटा. आनी हितून क्लियर कट म्हटल्यार ह्या पोस्टान क्लियर कट ह्या मेन्शन केल्लें आसा की हो जो रेल्वे ट्रॅकिंग डबल ट्रॅकिंग करता ही कोल्ड ट्रान्सपोर्टेशन आयर्न ओर आनी स्टील ट्रान्सपोर्टेशना लागून करता आनी ऑल्सो म्हणटा ते ट्युरिजम इंडस्ट्रीक बूस्ट जातलो. आयज हो सरकार म्हटल्यार जेन्ना मुखेलमंत्र्यान एक एश्युरन्स इन द फ्लोर ऑफ हावस दिल्ले की कोळशाचो जो प्रमाण आसा तो वाडची ना. पण ह्या स्टेटमेंटान म्हटल्यार सेंट्रल गव्हर्मेंटाचे डबल इंजीन तेंचो आन्सर आनी तेंचें उत्तर जें आसा तें अशें दिसून येता की हो कोळसो जो आसा तो फूल फ्लॅज आमच्या गोंयांत हाडटले. गोंय जें आसा तें सोंपोवन उडोवपाक उरतलें. आमी पळयता की जो सुप्रीम कोर्टान जेन्ना पेटिशन घातली सुप्रीम कोर्टाचो डायरेक्शन येयलें की एनवायरमेंट क्लियरन्स जें आसा तें सारकें जाल्लें आनी हें स्टे हाडली तेका बंद दवरली. आनी परत जो आमचो स्टेट गव्हर्मेंट आसा जो स्टेट गव्हर्मेंटान आतां रिसंटली अप्रुवलाक गेले ते अप्रोच जाले जो सेंट्रल एनवायरमेंट कमिटी आसा हांकां अप्रोच जाले आनी त्या कमिटी कडेन तेंच्यांनी मागलें की आमी हे जे क्लियरन्स आसा ते आमकां दिवचे आनी हो जो स्ट्रेच आसा जो उरलेलो स्ट्रेच आसा तो स्ट्रेच आमी करपाक दिवचो. आतां हो स्ट्रेच कितें आसा हो स्ट्रेच चडशे फॉरेस्ट आसा रिवर टच्ड आसा सामके डेन्स फॉरेस्ट्री एरिया आसा. हे महावीर जो भगवान महावीर सेंच्युरी आसा ह्या सेंच्युरीच्या भितरल्यान हो जो रेल्वे ट्रॅक आसा तो व्हरपाक सोदता. तितून ते कमिटीन बसून तांकां सांगलें की आमी हें दिवपाक शकना तुमी परत एनवायरमेंट एनालायज करा एनवायरमेंट डॅमेज कितली जातली खंय कितें चेंजीस जावपाची शक्यता आसा ही तुमी एनालायज करा ती परत हाडून दिया. तरी पूण हो जो सरकार आसा हो बीजेपी सरकार हो गोंयकारां खातीर मातसोय ना. कारण कितें आसा कित्याक प्रत्येक वेळार काल पासून एक तेंचो आमदार एक स्टेटमेंट करता की मनोहर पर्रीकर क्वॉन्टिटीच्या बाबतींत उलयतालो जो पयशांच्या बाबतींत कितले एक्सपेंडिचर लागतलो हेच्या बाबतींत उलयतालो. पण कोळशाक ताजो विरोध नासलो. आतां कितलेशे व्हिडियोज तुमी पळयता आसतना सोशल मिडियाचेर व्हायरल जाला आनी आमीय ते पळयला की जेन्ना मनोहर पर्रीकरान स्ट्रेट फॉर्ड सांगलेलें की हो जो कोळसो आसा हो कोळसो चड वाडोवपाचो ना हो कोळसो बंद दवरपाक जाय कारण हेका कितलेशे लोकांक हानी जाता. आनी तेणें जे लेटर जे आसा हे लेटर तेणें बरोवन दिल्लें जो लेटर क्लियर कट डायरेक्ट करता की कोळसो वाडपाक जायना. आयज हे तेंचे आमदार जे आसा हे बीजेपी मनोहर पर्रीकर आमचो भाई हे ते म्हणटाले ते आयज अशें उलोवन दाखयता की बाबा मनोहर पर्रीकरान कांय सांगना म्हणून आमकां हो जाय. आयज ते स्थानीक आमदार अशें क्लेरिफिकेशन दिवपाक सोदता की कोळशाच्या बाबतींत आमकां कांयच हें ना. हांव इतलेंच विचारपाक सोदता तुमचे मुरमुगांव एरियेन आयज कोळशाक लागून कितलेशे जाणांक जो डिजीजीस जाता कितें कितें हेल्थ हॅजर्ड्स जाता हेजे बाबतींत तुमकां निश्चितपणे खबर आसतलें. पण हें वाडत चल्लेलें आसा आनी आयज तुमी अशें दिसून येता की प्रत्येक गांवांनी हाडपाक सोदता. प्रत्येक गांवांत हो कोळसो जो पावतलो आमच्या नेवरा गांवांत बसून आयज तुमी स्टेशन हाडपाक सोदता. क्लेरिफिकेशन सीएमान दिल्लें की हें जावचें ना म्हणून पण हें जालें. आतां अशें जाल्लें आसा जेन्ना प्रोटेस्ट जाल्ले आमी पळयता की एक प्रोटेस्ट चांदोर गांवांत एक मोठो प्रोटेस्ट जाल्लो आनी त्या टायमार दिगंबर कामत संकल्प रेजिनाल्ड अशे कितलेशे आमदार जे आसा ते आमदार त्या प्रोटेस्टाक गेल्ले आनी सपोर्ट केल्लो. आयज तेच आमदार हे सायडीन पावल्यात तेच आमदार बीजेपीन आसा ते आमदार आयज कित्याक ओगी आसा
असो जेन्ना स्टेटमेंट येता आनी असो जेन्ना निकाल आवट जाता, आयज मुखेलमंत्री एक आपणाचो स्टेटमेंट पसून आवट करपाक रेडी ना. तो म्हणटा तो अजून पर्यंत क्लियरिफिकेशन दिना की असो हो जो स्टेटमेंट जो काडलेलो आसा त्याच्या बद्दल की कोर्स आमी हाडपाचे ना, कोर्स आमी बंद करतले. तो म्हणटा की ते कमी प्रमाणात येतलो. कसलो कमी प्रमाणात कितलो येतलो हेजो कांय एक हे ना. हेच्या पयलू आमी पदयात्रा काडलेली कोल अवेअरनेस करपाक. जो कोल कितलो प्रमाणात येता, खंय येतलो, कसो येतलो हेजे प्रत्येक म्हणल्यार आमी पत्रादेवी टील पोले पर्यंत ही पदयात्रा आमी केली. लोकांक अवेअरनेस केलो. कोल रिवोल्ट म्हणून आमी ताका नांव दिल्लें आनी लोक कितलेशे जाण जागृत जाले. तेजे नंतर कितलेशे लोक जे आसा ते उलोवपाक लागले, गोंयकार उलोवपाक लागले, अजून पर्यंत उलयता. पण अशें आयज हो जो सरकार बीजेपीचो सरकार आसा, हो बीजेपी सरकाराक फक्त आपणाची पोटां भरपाचें पडलेलें आसा. ह्या कोल लॉबी, ह्या माफिया लॉबी जो आसा, जो कोळसो खावन आमी मरपाक शकता. आयज कितलेशे जाणांक आमी पळयता जीएमसीन एडमीट जाता, कित्याक लंग्स इन्फेक्ट जाता, तांकां रेस्पिरेटरी प्रॉब्लेम्स जाता. आनी हे इतले प्रॉब्लेम आसून कॅन्सर जाता, इतले प्रॉब्लेम आसून पासून हो सरकार आमचेर ठोकता. ह्या सरकाराक मातूय पडलेलें ना. ह्या बीजेपी सेंटराच्या थ्रू तांकां कितें तकलेर मारता ते तकलेर मारून घेता. आयज आमी आव्हान करता हो बीजेपी सरकार जो हे करता, जो तेंचे बीजेपीचे कार्यकर्ते काल तेंच्यांनी प्रोटेस्ट काडला. खुबशे एका प्रोटेस्ट काडटा, पण ह्या कोळशाक लागून तुमी केन्ना प्रोटेस्ट काडटले? तुम्ही कोळसो जो आयज गोंयांत हाडटा आनी इतलो प्रमाणात वाड चल्लेली आसा, वाडत आसा, कोळसो वाडत चल्लेलो आसा. आनी डबल ट्रॅकिंग जेन्ना जातलो तेन्ना कितलेशे प्रमाणात हो कोळसो वाडटलो. तेका कांय तुमचे लेखी कांयच आसपाचें ना, कित्याक तुमची इलिगलिटी ही हेच्या पयलींय खबर आसा आनी हेच्या फुडेंय खबर आसतली. पण हेका लागून हो बीजेपी सरकार, हो बीजेपीचो जो लिडर आसा, हो दामू नायक जो आसा प्रेसिडेंट, तो केन्ना प्रोटेस्ट काडटलो? तेंचे युथ विंग्स जे आसा ते केन्ना प्रोटेस्ट काडटले? काडा बरें प्रोटेस्ट. तुम्ही सेंट्रल गव्हर्नमेंटाक सांगा की बाबा, सेंट्रल गव्हर्नमेंटाक सांगा की गोंयकार जे आसा ते मरता, हे कोळशाक लागून मरता. जेन्ना कोल ट्रान्सपोर्ट जाता आनी तेका सारकी शिल्डिंग ना जावं तो कोळसो वयरसून वयता तेन्ना ऑलमोस्ट 5 किलोमीटर रेडियसाचेर दोनूय सायडीच्यान 5 किलोमीटर तो एरियेन वयता, स्प्रेड जाता. आनी तो लोकांक म्हणल्यार लोकांच्या लंग्सान प्रत्येक जाणाक मास्क घालचें पडटलें, प्रत्येक जाणाक ऑक्सिजन लावचो पडटलो. ही परिस्थिती फुडें जातली. आता कितलेशे स्टेटीन जो कोळसो वाडटा ताका लागून तांकां ऑब्जेक्ट करून तांच्यानी ओपोज केल्लो आसा. कितलेशे कंट्रीनी ओपोज करून कोळशाचें ट्रान्सपोर्टेशन बंद केल्लें आसा, कोळशाची मायनिंग बंद केल्ली आसा. पण आमी आयज टुरिझम बींग अ टुरिझम स्टेट आमी हो कोळसो वेलकम करपाक लागल्या. हो सरकार जो आसा तो टोटली ह्या कोळशाक वेलकम करता. एक असेंब्लीन एक विधानां दिता, पण असेंब्लीच्या भायर जेन्ना पावता तेन्ना दुसरीच विधान जाता. सेंटर डबल इंजिनाचो वयलो सरकार एक सांगता आनी स्टेट गव्हर्नमेंटाचो एक स्टेटमेंट येता. हें कितें? हें इतलेंच कळटा की हो जो बीजेपी सरकार आसा, हो बीजेपी सरकार ह्या कोळशाच्या लॉबीक लागून आसा. ह्या कोळशाची माफिया लॉबी जी हांकां चलयता, ही कॉर्पोरेट लॉबी हांकां चलयता आनी हांकां फुडें व्हरता, हांकां डोनेशनां दिता, हांकां फुडें व्हरपाक म्हणल्यार कमिशनां दिता. हेका लागून आसा. हे आमकां प्रत्येक गोंयकाराक लागून ना. जे गोंयकार, हांव आनी एक सांगपाक सोदता, आयज गोंयकारांक दिसता आसतलें की ते मुरमुगांव पुरती उरतले, ते त्याच स्ट्रेचा पुरती उरतले. अशें कांय जावपाचें ना. कोळसो जो आसा हो प्रत्येक म्हणल्यार रोड ट्रान्सपोर्टेशन, डबल ट्रॅकिंग सगळ्या वाटेच्यान मूव जातलो. जेन्ना हे सिस्टम लागतलो 363 किलोमिटरचो स्ट्रेच रेडी जातलो तेन्ना सगळे सायडीच्यान वॉटरवेज, रोडवेज आनी रेल्वेज ह्या सगळ्या सायडीच्यान कोळसो ट्रान्सपोर्टेशन जातलो आनी सगळ्या गोंयकारांक हेजो गोंयकारांक हेल्थ हॅजार्ड्स जातले. आयज आमचे भुरगे, आयज तुमी मुद्दम वचोन पळया वास्को जावं मुरमुगांव, कितलेशे जाण थंयच्यान भायर सरता. कारण कितें आसा, कित्याक तांकां ह्या कोळशाची प्रॉब्लेम जाता. कितलेशे फावट बोवाळ मारता, थंयचे स्थानीक आमदारूय मदीं मदीं बोवाळ मारता. पण जेन्ना असो हें जाता तेन्ना अजून पर्यंत कोणूच भायर सरना, अजून पर्यंत कोणानूच सांगना की बाबा आमकां नाका हो कोळसो, आमकां कोळशाचें ट्रान्सपोर्टेशन हांगा नाका. सो हितून आयज आमकां दिसून येता की हो जो चीफ मिनिस्टर आसा, मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत, ताका सिरियस जावपाची गरज आसा. तो म्हणटा भिवपाची गरज ना म्हणून. हितून कळटा जी फोटिंगपणां केल्लीं आसा, जी फोटिंगपणां चल्लेली आसा, आयज गोंयकाराक, प्रत्येक गोंयकाराक भिवपाची गरज आसा. कित्याक एक वाटेन तुमी स्टेशनां हाडपाक सोदता आमचे नेवरा, मये आनी हांगा सावथान सांजुजेर थंय तुमी स्टेशनां हाडपाक सोदता. प्रत्येक कडेन तुमी स्टेशनां हाडपाक सोदता, ती म्हणटा डॉमेस्टीक लागून. पण आतां हितून तरी कळटा की स्टेशनां जी आसा ही जो कोल ट्रान्सपोर्टेशन जावं आयरन ओर ट्रान्सपोर्टेशन आनी स्टील ट्रान्सपोर्टेशन हेका लागून जाता. थंय डंप करून दवरपाक, एक डंप लॉबींग आमच्या नेवरा पासून एक एरिया दाखयल्ली आसा की डंप एरिया म्हणून दाखयल्ली आसा. ती कसली एरिया ती अजून पर्यंत क्लियर जाली ना, कित्याक तांकां ऑलरेडी एक्विजिशन केल्ले रेल्वेजान
आनी ती डंप एरिया दाखयला. सो ते फाल्यां हाडटले, स्टेशन हाडटले आनी थंय डंप करतले, परत ते डंप घेतले आनी परत फुडें ट्रान्सपोर्टेशन करतले. सो हेका लागून हे हाडलेले आसा. आनी जे क्लियर कट फोटिंगपणां जे मुखेलमंत्र्यान विधानसभेन केले हे आयज तरी एक्सपोज जाल्ले आसा. आनी हेज्या बाबतींत आमी मागता की सीएमान जावं बाकीचे जितले तांचे मिनिस्टर्स आसा हेंच्यांनी स्ट्रेट फॉरवर्ड तुमचे कितें विचार आसा ते सांगचे. तुमकां जाय कोसो काय नाका, तुमी इनडायरेक्टली स्टेटमेंट करचे न्हू, तुमी स्ट्रेट फॉरवर्ड सांगचे जाय काय नाका. ओके, ह्या संदर्भात तुम्ही आता प्रेस कॉन्फरन्स घेतली. ह्या प्रेस कॉन्फरन्साक तितलेच मर्यादीत रावतले काय तुमी गांवां वचून अवेरनेस करतले आनी जे ओपोजिशन दुसरी पार्टी आसा तेंच्या वांगडा ह्या लढ्याक साथ दितले? पळय, आमी हेजे पयलीं जो कोल पदयात्रा जी काडलेली, कोल रिवोल्ट ताका आमी नांव दिल्लें, आनी पदयात्रा काडपाचो एक कारण आसलो. आमकां खूब जाणांनी क्रिटिसायजूय केले, पण तो एक सक्सेसफूल हे आसलो की खूब जाणांक खबर नासलें की कोसो कसो येता, खंयच्यान येता, कितें जाता. सो ती जेन्ना पदयात्रा काडली पत्रादेवी, म्हणल्यार अशें म्हणटाले की नॉर्थान कांय इफेक्ट जावचें ना, सावथाकूच इफेक्ट जातलो. सो आमी पत्रादेवी टू पोले पर्यंत ही पदयात्रा काडली आनी त्या पदयात्रेन आमी एक्सप्लेन केलें, सांगलें लोकांक की कसो कोसो येतलो, कसो इफेक्ट जातलो, खंयच्यान येतलो. अशें दिसतालें की बाबा आमच्या रस्त्या वयल्यान कोळशाची ट्रक वयची ना, पण आमी सांगपाक सोदता हे रस्त्या वयल्यान वयतले ट्रक कित्याक दुसरे कडेन ट्रान्सपोर्टेशन न्हंयेंतल्यान वयतले ट्रक, ते न्हंयेंतल्यान बार्जी वयतल्यो, तितूनय कोसो ट्रान्सपोर्टेशन जातलो. सो प्रत्येक कडेन जे आमचे एनवायरमेंट आसा ते डॅमेज जातले. आतां येयले आमी सगळे मेळोन आमी अवेरनेस हें करपाचें फर्स्ट ह्या प्रायोरिटी आसा. आनी गांवांनी वचपाची हो व्हेरी इम्पॉर्टंट, कित्याक आमी मानता की गांवच्या लोकांक ते अवेरनेस जावपाक जाय, ग्रामसभेन ते अवेरनेस जावपाक जाय. आमी ऑलरेडी हेज्या पयलू ग्रामसभेन रेजोल्युशन घेतलेली आसा की जे कोसो ट्रान्सपोर्टेशन डबल ट्रॅकिंग हें नाका म्हणून अशें कितलेशे ग्रामसभेनी जाल्ले आसा. सो आमी हे अवेरनेस फूल फ्लॅश करतले, ऑल ओव्हर गोवा करतले. आनी विरोधी पक्ष जे आसा तेंच्यांनी सगळ्यांनी मेळोन करपाक जाय. आमकां तर दिसता की हो जो कोसो आसा हे खंयचोय पक्ष आसूं, खंयचोय हे आसूं, तेंच्यांनी हेका विरोध करपाक जाय. आयज बीजेपी हेका इनडायरेक्टली आनी डायरेक्टली तेका सपोर्ट करता, तो फुडें व्हरपाक सोदता. तेंकां फक्त आपणाची पोळी भाजपाक जाय. ह्या कॉर्पोरेट लॉबी, ज्यो माफिया लॉबी जाल्ली आसा कोळशाची, तेंकां सपोर्ट करपाक जाय. जो अदानी जावं जिंदाल हे लॉबिंग करता आनी कशें ट्रान्सपोर्टेशन करता हें सगळ्यांक खबर आसा, हें एक्सप्लेन करपाची गरज ना. सो हेंच्या विरोधान हो लढो फुडें आनी तीव्र जातलो. आज आम आदमीच्या प्रेसिडेंटान पत्रकार परिशद घेवन सांगलें की आमकां हो लढो आसा तो सगळ्यांनी एकत्र येवन लढपाक जाय. आमकां कांय डिफरन्स ना म्हणून आमी कोणा वांगडा शेअर करपाक रेडी आसा म्हणून प्लॅटफॉर्म. तुमचें म्हणणें कितें? पळय, आमचें इतलेंच म्हणणें आसा. आमी पयलू म्हणजे ग्रामसभेक अवेरनेस करपाक जाय. प्रत्येक ग्रामसभेक हो बिल पावपाक जाय. हांव पयलू म्हणजे सांगपाक सोदता, आमी सगळे जे पंचायत आसा तांकां पंचायतीक लेटरां करतले आनी ती लेटरां कडून बरयतले की बाबा अशें कोर्साचो जो इश्यू आसा प्रत्येक गांवांनी पावपाक शकता, प्रत्येक गांवांत इफेक्ट जातलो. आनी बाकीचे सगळी पॉलिटिकल पार्टी आपापल्याच्या रितीन आपूण काम करतले. आमी आमचे रितीन आमी काम करतले. आमचो मुद्दो आसता आनी आमचो मेन मुद्दो आसता तो म्हणजे विलेज लेवलाचेर पावपाक. तुमकां खबर आसतलें रेव्होल्युशनरी गोवन्स जो आसा तो पयलू पळयतात ती ग्रामसभेक. जेन्ना ग्रामसभेन जो इश्यू पावता तेन्ना गांवांत तो पावता. गांवांत पावल्या नंतर तो स्टेट लेवलाचेर बऱ्या प्रमाणान मांडपाक शकतले. नाजाल्यार आमी हांगा प्रेस कॉन्फरन्स घेतले आनी वयतले तशें जावपाक जायना. गांवच्या लोकांक जेन्ना कळटलें, जे सादारण जाणटो आसता, भुरगो आसूं, तरणाटो आसूं, तेंकां जेन्ना कळटलें, नाल्यार तो इश्यू व्हडलो जातलो, नाल्यार तो इश्यू कांय करचो ना. आतां ही स्टार्ट आसा. आमकां फुडें आनी खुबशीं काम करपाक जाय आनी तें आमी काम करतले.